मोगाच्या भावानो भयणीनो तुमकां सोमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. हर एक नवो दीस आमकां देवाच्या वर्त्या मोगाची निशाणी जावन आसा. हर एक दीस सूर्यो नव्यान उदेत आसतना देव आमकां सांगता हांव तुजो मोग करतां. त्याच मोगांत आमी थीर रावूंक आज ह्या बलिदाना पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार सोम्याचो आदार मागया. बापूय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमी मोगान स्वागत करया. गावनो गीत ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमान करता हांव. आराधनांनी वंदन करून जीवन आमचें समर्पित हांव. दैवी गायना बुकांत गीत संको I3 पान संको 112 पेज 112 I3. ये देवा बापा तू सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. आराधनांनी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित. हे जेजू ख्रिस्ता तू सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. आराधनांनी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित. ये पवित्र आत्म्या तू सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. आराधनांनी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित. आराधन करून वंदन करून जीवन आमचें त्रेक देवाक आमी समर्पण दिवया. We praise you, Father. We thank you, Father. We adore you, Father. We glorify you, Father. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We praise you, Father. We praise you, Son. We praise you, Spirit. All three in one. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. We thank you, Father. We thank you, Son. We thank you, Spirit. All three in one. We thank you, Father. We thank you, Son. We thank you, Spirit. All three in one. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. We love you, Father. We love you, Father. We love you, Son. We love you, Spirit. All three in one. We love you, Father. We love you, Son. We love you, Spirit. All three in one. We raise our hands and lift your name till all the world will all acclaim this unity, your Trinity. We bow before this mystery. We trust you, Father. We trust you, Father. We trust you, Son.
We trust you, Spirit of three in one. We trust you, Father. We trust you, Son. We trust you, Spirit of three in one. We raise our hands and lift your name till all the world will all agree. This unity, your Trinity, we bow before this mystery. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा तुका बापा, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका पवित्रत्म्या, महिमा तुका त्रिएका देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. कीर्तन 116. सुडका मिळिल्ल्या खातीर अर्गां दिवचें तें कीर्तन. ह्या कीर्तनांत कीर्तनकार म्हणटा, हांव सर्वेस्पराचो मोग करतां, कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकली आनी हांवें ताका उलो मारलो. त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो. सम्या आमची विनवणी तूं आयकताय. आमी तुका उलो मारता आसतना तूं आमकां कान दिताय. आमकां तुज्या धराड आशिर्वादांनी भरताय. कितेंच आमच्या जिवितांत सम्या तूं उणें करिनाय. निरंतरी तुज्या मोगान तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. ह्या खातीर सम्या तुका आमी अर्घां दिता. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घाल्लो. पाताळाचे आठे विठे म्हजेर आयिल्ले. कस्त आनी आखांत हांव सोंसून आसलो. तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव काडून म्हळें, सर्वेस्परा म्हाका निवार. सर्वेस्पर दयाळ आनी निथिवंत आमचो देव खाकुलदार. तो साद्या बळ्यांक राखता. हांव निराधारी आसलो, ताणें म्हाका निवारलो. म्हज्या आत्म्या परतून शांत जा, कित्याक सर्वेस्परान तुका व्हड उपकार केल्या ते. आमच्या सम्या जेजूच्या हजरपणांत आमी शांत जावंक देवाची उतर आमकां उलो दिता. ताची देवर्ती खाकूळ तूं, ताची दया आमी वळखून घेवन
आमचें जिवीत ताका समर्पून दिवंक देवाचें उतर आमकां आपयता. तर ह्या वेळार आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें सर्वस्व आमी सोम्यात उबारया. ताची ती काकुळटू, तसो त्याग, तसो सॅक्रिफीस आम्हा फातक्यां खातीर वळखून घेवया. गावनी हें गीत वर्त्या तुज्या काकुळटीन बापा, जीव म्हाका तुवें दिलोय. वर्त्या त्या तुज्या मोगान बापा, सांबाळन तुवें म्हाका वेलोय. फातकांत हांव सुडका दिवन, मरणांत हांव जिवीत दिवन, मोगान तुवें म्हाका वेंगलोय. अर्गां तुका, होगलाप तुका, स्तुती तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 20 आणि 9, पान संको 120 आणि 4, पेज 124, आई 29. तुझ्या काकुळतीन बापा, जीव म्हाका दिलो. वर्त्या त्या तुझ्या मोगान बापा, सांबाळ म्हाका वेलोय. फातकांत हांव सुडका दिव, मरणांत हांव जिवीत दिव, मोगान म्हाका वेंगलोय. अर्गां तुका, होगलाप तुका, स्तुती तुका बाबा. अर्गां तुका, होगलाप तुका, स्तुती तुका बाबा. सोम्या जेजू, कुर्सार तुझे अमोलीक रगत तुवें वारयलें. त्या तुज्या रक्ता मुखांतर तुवें म्हाका सोडवून दिली, सुडका दिली, नवें जिवीत दिलें. तो तुजो वर्सो वरतो त्याग, सॅक्रिफीस त्या वेळी म्हज्या मनांत हाडून सोम्या तुका हांव वर्गां दिता. वर्त्या तुझ्या त्यागान जेजू, खुर्सार बली जालो. अमोलीक रगत तुझे वारो, फातकां म्हजी धुली. मास तुझें कान जावन दिव, रगत तें पियेवंक दिव, नव्या जीवान भरलोय. वंदन तुका, जय जय तुका, प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. वंदन तुका, वंदन तुका, जय जय तुका, जय जय तुका, प्रणाम तुका, प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. देवा पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. फाराकली जावन आमचे सवें तो आसा. आमकां दैवीक शिकोवण तो दिता, खरी बुजवण तो लाभयता. देवाच्या मोगान तो आमकां सोडून व्हरता. तेच पवित्र आत्म्याक आमी नमन करया, अर्गां होगलाप दिवन ताची स्तुती करया. जीवित मुझे भरले.
तुका नमान तुका प्रणिपा तुका प्रणिपा तुका मान तुका मान तुका पवित्रत्म्या नमान तुका नमान तुका प्रणिपा तुका प्रणिपा तुका मान तुका मान तुका पवित्रत्म्या हालेलुया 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 सम्या जेजूच्या हजरपणांत एगडीभर मौनपणी आमी रावया. सम्या सरशी आमी येता आसतना तो आमचे लागीं उलयता. आमकां ताचो संदेश तो दिता. जिविताची वाट तो आमकां उगडापे करता. जे कितें सोमी आमकां आज सांगूंक आशेता तें समजूंक सम्याची कृपा आमी मागया. कीर्तन 130 ह्या किर्तनांत कशें सोमी आमकां सोलोवन व्हरता म्हणून किर्तनकार आमकां सांगता. सर्वेस्परा तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां केन्ना उठतां तें तूं जाणाय. पयस जावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात. हांगासर किर्तनकार 3 संगती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. सरस्पो देव तुका आनी म्हाका वळखता. आमच्या जिविताची हर एक संगत तो जाणा. आनी तिसरे तो आमकां निरंतरी पळयता. सदांच आमी ताच्या दोळ्या मुखार आसाव. आनी ह्या खातीर तो किर्तनकार म्हणटा मुंदरसून तुज्या आत्म्यांत हांव खंय म्हूण वसों. तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. सर्गार हांव सोडून जाल्यार थंय तूं आसाय. पातळांत हांव आड पडून जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबोन जाल्यार दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करून जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. सरस्पो देव ताच्या उजव्या हातान आमकां घट धरून सोलोवन व्हरता. म्हळें सत आज देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तो सोमी आज आमकां हर एकल्यांक ताच्या वर्त्या संगातपणांत सोलोवन व्हरच्याक ताची कृपा बासयता.
सुम्या जेजूक आमकां समी संपूर्ण तरां समर्पण दिवन जावं पुरो आमच्या जिवितांत सबार तरांचे कश्ट दूख आसा पिडा शिडा आसा अनवर आसा ते हर एक सुम्याक आज आमी भेटोवन दिवया आनी ताच्या संगतपणान ताच्या मोगान ते सदांच स्थिर रावूंक सुम्याची कृपा आमी मागया. हें गीत आतां आमी गाता आसतना म्हज्या मोगान तुजी हे बाळा आपूय म्हाका जिणयेंत तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या. ह्या गित्या सगळें आमकां समी सोम्याक भेटोवन सोम्यातावन मेळची ती सवकसाय ताचे तावन लाभची ती शांती समाधान धादोसकाय आमी स्विकार करया. गायनाच्या बुकांत गीत संको यल 20 पान संको 166 पेज 166 यल 20. म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या. संवसार सांडीत तरी मनीस केलीत तरी हांव तुका केदें सांडिसोना. त्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी हांव तुका केदेंच विसरसोना. म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या. सर्वेस्पर देव हांव तुजो दर्यो दयाळा येसो रडतेल्यांक बसवून दिवसो सर्गी वाटेन चलोवसो. पर्वस्तान सोडीत तरी दोंगर जर हालतीत तरी विश्वासी मोग हो म्हजो केदेंच तुका सांगसोना. म्हज्या मोगान तुजी ये बाळा आपय म्हाका जिणयेन तुज्या तुजें सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशेव म्हज्या. संगी आसा भावार्थान उलो तुमार रडणे तुझे आयकता
Araitango panmuja Mocha Mogan तुमची बाळा आपोई माखाची तुझ्या तुझे सर्व सुदी तू माका गोपांदिता विषय मुझ्या Sumsar sanditeri Onis kenditeri Hong tuka kedin sandi suna Dentya bala kapli Awai sanditeri Hong tuka kedin swisar suna मोच्या मोघान तुझी बाळा आपै माखाची तुझ्या तुझे सर्व सुदी तू माका गोपांदिता विषय मोच्या गोपांदिता विषय मोच्या गोपांदिता विषय मोच्या सुमितच्या गोपान तमका विषय बसयता आणि या वेळार सभाजन आमच्या भावा भयणीन आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा सुम्यातावन खरो विषय उतानी जोडच्याक तांकां आमी ह्या वेळार समर्पण दिता हांव सुम्याच्या पांयतळी एडवर्ड डिकोस्टा आनी ताचें कुटुंब कोविड-19 पिडे वरवीं सिरियस आसा क्लिफोर्ड आनी विद्या कोरोना पिडे वरवीं कश्टून आसात सेलीन डिसोजा भयणीची सर्जरी जावची आसा सभाजन आमच्या भावा भयणीची कामां गेलेलीं आसात जिणे निराशपण अनुभव करून आसात भियान कांगास जालेले आसात सर आमच्या भावा भयणीक कश्टा दुखान पिडेन आसलेल्या आमच्या भावा भयणीक सुम्याक आमी समर्पण दिवया आमचेर आमी आज कोणा खातीर मागलां ताचो मेज तांचेर आनी कितें सकट आमच्या काळजाचे अत्रेक आसात ते सुम्याक भेटोवन सुम्याचे आशिर्वाद आमी स्विकार करया देव बरो दीस हांव तुमकां मागतां पवित्र मिसाचे त्या सवा आतां हांव वाचून सांगतां जनन दिवस आचरशितात जॉयल इम्मानुएल सिक्वेरा बहरेन आस्टेल लोबो सोनिया लोबो शंकरपुरा क्लॉटी डिकुन्ना वासई जैडन बेन डिसोजा कंकनाडी मैंगलोर एग्नेलो आनी रॉनी डिसोजा मुंबई जेसिंता सेरावो मैंगलोर विन्सेंट सिक्वेरा सांता क्रूज सेलिन फोर्टाडो हांगकांग युजीनिया डिसोजा वालेन्सिया दुलोरिन डिसोजा उडपी आल्बिन मॅन्युएल डिसोजा शामिन रोड्रिगस बजपे वालेरियन लोबो माडांत्यार तुमकां जनन दिसाचे शुभाशय आनी आशिर्वादा मागता 5.5 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात लिल्ली आनी फ्रांसीस डिसोजा पुत्तूर तुमकांय आमी बरें मागता तुमच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वाद मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर जॉयल मेनेजस मैसूर सुनील मायकल डिसोजा ब्रह्मावर जॉयसन डिसोजा कंकनाडी फ्लेवी जुडीत डिसोजा बोळकुंजे जुलियाना फ्रेडरिक डिसोजा बोळकुंजे मर्लिन लोबो आनी कुटुंब बोंदेल आपल्या तेसां बसत मीस दितात आस्टल लोबो आनी कुटुंब
सांत आंतोनीच्या मानाक जॉयन सांगतीस कितें स्पीडी रिकवरी ऑफ नरेंद्र गुंडी सिकंदराबाद स्पीडी रिकवरी ऑफ मार्गरेट and Gabriel Tauro Valencia, speedy recovery of husband of Vatsala Shetty Bajpe, Prakash D'Souza, Abu Dhabi. आता सरलेल्या मालकड्यां बसत मिसा क्लॉटिल्डा फर्नांडीस मीरा रोड देवादीन लिली डिसोजा बरिवली देवादीन लिली डिसोजा बरिवली देवादीन वलेरियन डिसोजा वालेन्सिया देवादीन उर्बन दांतीस किन्नीगोळी देवादीन जॉन आल्बर्ट आणि मिटल जॉन डिसोजा गोरेगांव मुंबई देवादीन सिस्टर कविता देवादीन सिस्टर रीटा मुलार सेरी देवादीन सिस्टर फिलिपा पालीपुरात देवादीन सिस्टर जेसी पी देवादीन सिस्टर रिजिस देवादीन फादर हेनरी बर्बोजा मुंबई देवादीन जेकब डिकोना देवादीन लॉरेंटीन पीटर मिनिजस मैंगलोर देवादीन लॉरेंटीन मिनिजस कोडियाल बैल देवादीन सेलिन डिसोजा कुलशेखर देवादीन एग्नेस डिसिल्वा वालेन्सिया देवादीन सिसिलिया लोबो बुरहामा देवादीन मार्क रोजी सिक्वेरा जोसेफ कोटिनो मार्गरेट कोटिनो देवादीन लिली डेसा गोरेगांव देवादीन एंड्रू सिक्वेरा देवादीन बैप्टिस्ट सिक्वेरा देवादीन एंजलिस आणि सेलेस्टिन लिली लोबो मैंगलोर 7व्या दिसाचो उडास देवादीन पास्कल डिसिल्वा एन्नारपुरा देवादीन त्याला कुटुंबातल्या संध्या बसत मिस्तिता जुलियाना आणि फ्रेडरिक डिसोजा बोळकुंजे पहिल्या वर्षाचो वार्षिक दिवस देवादीन ॲलिस फर्नांडीस बेलमंड देवादीन मार्सेल सल्डाना कुटुंबात सरलेल्या मालकड्या बसत मिस्तिता दुलोरीन डिसोजा उडपी देवादीन हिल्डा पिंटो बंटवाळ देवादीन विवियन सिक्वेरा मँगलोर 2 मिसां देवादीन रेमिडिया फर्नांडीस बॉम्बे देवादीन बैप्टिस्ट क्रास्टा मैंगलोर देवादीन अनसर शेख बाशा दुबई देवादीन एग्नेस फर्नांडीस किन्नीगोळी देवादीन मार्गरेट कुटिना सांताक्रूज देवादीन एलियास कुटिना मैंगलोर देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या बसत मिस्सिता नोरोना आणि फर्नांडीस केल्लें कुटुंब कुवेट देवादीन डॉमिनिक फर्नांडीस बोळार हाच्या सांगता आमची त्या सवा ह्या बाबतींत वेतीचेर आमी भक्तीपणी दवरया. येतावमी बळ संतोषा सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती बळ उल्हास जेवणा तुझ्या सर्गीच्या जेवणार तुझ्या सोमिया पूर्वे नावी सीता काळजा मोना एक जा तुझी स्तुती गाता बलिदा तुका आम्ही भेटता येता आम्ही बोळा संतोषा सोमिया समोर तुझ्या स्तुती मोळा उल्हास जेवणा तुझ्या सर्गींगा. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. मोगाच्या भावन भयणीनो आज पवित्र सभा भाग्यवन चार्ल्स लुआंगा आणि संगाती हांचे स्मरण करता. हे भाग्यवंत उगांडा देशाचे आफ्रिकाचे रक्तसाक्षी जावन आसात. भावार्थाचे बी आफ्रिकांत पूर्व आफ्रिकांत ओंपूंक खराण जाल्ले ते जावन आसात. आज हांकां आमी विशेश रितीन मान करता आसतना तो सूत आनी आमकां दिल्लो भावार्थ आमी थीर सांबाळूंक आनी सोम्याच्या मोगांत आमी सदांच घट रोमोन रावूंक ह्या पवित्र बलिदानांत सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. हें बलिदान देवाक मनवोच्या रितीन भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून
बोक्साने मागून सांगात आता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बगेवन सदांच अवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. बापा रक्त साक्षांचे रगत क्रिस्ती बाबार्थाचे बी जावंक तुझ्या जनवायेन तुवें निर्मिलें बगेवनच्या स्लोंगा हाच्या आनी ताच्या संगाताच्या रक्तान भिजयिल्लें आफ्रिकांतले तुज्या पवित्र सभेचें शेत फळां बरी जावं आनी उदंड पीक दिवं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. तोबिताच्या पुस्तकांतलें वाचप. राफायल आनी तोबीत मेदियांत भितर सरोन एकबतानाक लागीं पावले तेन्ना राफायलान युवकाक म्हळें भावा तोबी आसा. ताणें जाप दिली हां कितें. राफायलान फुडें उलोवन म्हळें आयच्या राती आमी रागुएलागेर रावोंक जाय. तो तुजो संबंदी ताका सारा नांवाची एक धूव आसा. तें एकबतानांत भितर सरले तेन्ना तोबियासान म्हळें भावा आचार्या म्हाका आमच्या संबंद्या रागुएलाशी आपोवन व्हर. ताणें ताका रागुएलागेर आपोवन व्हेलो. रागुएल आपल्या आंगणाच्या दारा कडेन बसून आसलो. तांणी ताका पयलें प्रणाम केलो आनी ताणें जाप दिली भावानो तुमकांय प्रणाम स्वागत तुमकां आनी बरी भलायकी. उपरांत रागुएलान आपल्या हिणांतलो एक बोकरो मारलो आनी तांकां हार्दीक सन्मान केलो. तांणी स्नान केलें आनी ते जेवणाक बसले तेन्ना तोबियासान राफायलाक म्हळें भावा आजारिया हांवें म्हजे संबंदीण चलये सारा कडेन म्हजें लग्न करून घेवंक रागुएलाची परवणगी माग. रागुएलान ही उतरां आयकलीं. ताणें युवकाक म्हळें भावा जेव आनी पिये हे राती खुशालकाय भोग कित्याक म्हजे धुवे सारा कडेन लग्न जावंक तुका शिवाय हेर कोणाकच हक्क ना. त्या भायर तुजे कडेन शिवाय हेर कोणाय कडेन तिचें लग्न करून दिवन म्हाका लेगून हक्क ना कित्याक तूं म्हजो लागशिल्लो संबंदी. पूण सगळी परिस्थिती हांव तुका उक्त्यान सांगता. हांवें 7 दादल्यां कडेन तिचें लग्न करून दिलें. हे सगळे आमचे संबंदी पूण जे राती ते तिचे लागीं सरले तेच राती ते सगळे मेले. पुता आतां जेव आनी पिये सर्वेस्पर तुमकां दोगांयकी राखतलो म्हूण हांव दृढपात येता. तोबियासान जाप दिली म्हजे विशीं तुवें एक निर्णय घेसर हांव कांयच जेवचो ना वा पियोवचो ना. रागुएलान ताका म्हळें हांव तें करतलों. मोइजेच्या पुस्तकांतल्या नियमा प्रमाणे ती तुजीच जातली. तेजे कडेन तुजें लग्न सरकारच निश्चित जालां. तुज्या संबंदीणी चलये घे. हे घडये तावन तूं तिचो भाव आनी ती तुजी भयण तिका तुजीच करून दिल्या. आज तावन सदां सर्वदां पर्यंत म्हज्या पुता हे राती सर्गींचो देव तुमकां दोगांयकी नंदन करूं. तो तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां शांती दिवं. उपरांत रागुएलान आपले धुवे साराक आपयली आनी ती ताचेशी आयली. ताणें तिचो हात धरून तिका तोबियासाक दिली आनी म्हळें नियमाक अनुसरून तिका घे. मोइजेच्या पुस्तकांत बरोवन गेल्ल्या कायद्या प्रमाणे ती तुजी पतीण. तिका घेवन वच आनी तुज्या बापायशी तिका सुरक्षीत व्हर. सर्गींचो देव तुमकां दोगांयकी शांती लाभो. उपरांत ताणें तिचे आवयक आपयली आनी एक कागद हाडून तिका दिलें. मोइजेच्या धर्मशास्त्राच्या नियमा प्रमाणे आपूण साराक तोबियासाची पतीण करून दिता म्हणून ताणें करार पत्र बरयलें आनी ताचेर म्होर मारली. उपरांत ती जेवली आनी पियेली. रागुएलान आपले बायले एडनाक
आपोवन म्हळें, म्हजे भयणी, दुसरें कूड आयतें कर आनी चेडवाक थंय व्हर. आपणाक दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें तिणें वचून कुडांत हांतरूण घालें आनी चेडवाक तांतू व्हेलें. ती ताचे पासत रडली आनी उपरांत दुखां पुसून म्हणाली, म्हजे धुवे धैर्य घे, सर्गींचो सर्वेस्पर तुजी खंत पयस करूं आनी तुका संतोश दिवं. उपरांत ती तेंची गेली. चेडवाच्या बापायन आनी आवयन न्हिदच्या कुडांत भायर सरोन दार बंद केलें तेन्ना तोबियास हांतरुणा वयलो उठलो आनी ताणें आपल्या पत्नीक म्हळें, म्हजे भयणी, उठ. सर्वेस्परान आमची काकूत करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताच्या लागीं मागया. ती उठली आनी ताणें आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्परा, म्हज्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव सासणाच्या सासणाक. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं सासणाच्या सासणाक. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमक आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचली. ह्या दोगांत हांव मनशाक उळूप जालें. तुवें म्हळें, मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्ही, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सर्वेस्परा, कुडीचे वंदवणे लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिजी काकूत कर आनी आमी आमची उतर प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जिवनशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें, आमेन, आमेन. उपरांत ती ते राती न्हिदोंक गेली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक, सोम्याक भियेतात तीं सुभागी. सोम्याक भियेतात तीं सुभागी. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात तीं सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुखेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सोम्याक भियेतात तीं सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पतीन फळादायक राखवली बरी आसतली. तुजीं भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबरा सारकीं वसतलीं. सर्वेस्पराचे भेंबिरांत आसलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सोम्याक भियेतात तीं सुभागी. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजे आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें शुभामपण पळोवंक तुका फावो जावं. सोम्याक भियेतात तीं सुभागी. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या सोडवंदरा क्रिस्तान मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत शुभवार्ते मारिफात उजवाडाक हाडलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्का परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्रा मदलो एकलो मुखार आयलो आनी स रुपा दिसां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेश हो, आयक तूं इस्रायला सर्वेस्पर आमचो देव. तो एकलो सुदनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना, हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरेच पेल्याचो मोग करचो. हें सर होम भेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी व्हरतें. ताची जाणतीकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांत हांव न्हू, तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भावन भयणीनो नियम शास्त्राचे शिकोवणदाराक एक पुटी एकल्यान सवाल केलें देवान दिल्ले ते सक्कड उपादेश कितें सक्कड नियमां तातूंत आटापून आसात ते एका पांयांत उबे रावून संगीत गी म्हणून म्हळ्यार नियमशास्त्री देवान दिल्लो उपादेश थोडे पुटी लांब लांब करतले च्युइंगाम कशें आमी सर ओडटा लांब करता तशें करतले या थोडे पुटी स्प्रिंग केल्ल्या बरी ते मोटवे करतले तादेखून एका पांयांत उबे रावून आमी संगीत गी म्हणून एक सवाल खंय आज आमी आयकले वांजेलांत शास्त्रा मदलो एकलो जेजूक येवन असलें ते सवाल करता नियमशास्त्रा विचार वर्तो उपादेश कोणसो म्हणून आनी जेजू जाप दिता ती आमी आयकली सगळ्या काळजान मना सक्तीनात्म्यान देवाचो तशेंच पेल्याचो मोग कर देवाचो आनी पेल्याचो मोग मोगाच्या भावापरीन एकामेकाक पुरक जावन आसात हें जेजू सांगता एका पांयांत आमी उबा रावूंक चड वेळ जायना बॅलन्स चुकता एका पांयांत उबे रावले जाल्यार दोनी पांयांत उबे रावल्यार मात्र आमकां कितें सकयल करूंक आसा तें सारकें करूंक जाता देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हे दोनी सांगाता आसतना मात्र मोगाचें न्हू आमचें जिवीत खरेपणी सार्थक जाता आनी ह्या खातीर जेजू आमकां आज ह्याच देवाच्या मोगांत आमी थीर रावूंक जसो देवान आमचो मोग केला त्याच रितीन आमी एकामेकाचो मोग करून सदांच जिवंक सोम्याचो आदार ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आज आमी जोडून घेवया बेटून हें गीत आमी गावया सोम्याक दिन वचुया बुकांतलें गीत नंबर C34 पेज नंबर 109 मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या तावन पेटो हाडून आयल्या कानिको हे बापा मोगांत्यो मोगान तुवें आमकां दिल्लें दिरवे सगळे आमचे वाटून घेवच्या दुपल्या मोदे सांगलाय सोम्या आमकां तुवें म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या बुंड्या बायना सोवे आमच्या सत सवानी गरजा सोवे आमच्या जिणेचें समर्पणा सोवे सर पदवी दादे बापाक मानता तसलें जावन दी म्हणून आतां मागया तुमचें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमेक आमच्या नाक्या पयसाच्या आदावास सर्वेस्पर मानून घेव मोगाळ बापा पातळ करचे प्रास मरोंक तुज्या बगेवन रक्षशांक तुवें कृपा दिली ह्या दिना पासून तुका दिन वाचून वकन्नेसो यज्ञ आमी तुका समर्पिता तांतू वांटो घेवन आमी आमकां सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा प्रासादीक तुजो मोग करूंक आमकां फोव कर म्हूण आमी कालतेपणान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळ आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नित्य सोने आमच्या फायद्याचो बगेवन चार्ल्स सुल्वांगा आनी ताच्या संगात्यांक जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपले रगत व्हरून तुजी विचित्र पदवी तांणी दाखयली ह्या पोरी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या असतकायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा देखून सर्गींच्या देवदूता संगाती आमी प्रतिमे निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय उत्सर्गीन तुका जय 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 जय
उसगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता काज उसगी तुका जय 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 उसगी तुका जय वय बापा करूच तूं पवित्र आमचे तें सगळ्या मनशां तें तूं मोगाळ देखून तुका आमी अर्घ दिता भोव करून तुज्या पुता जेजूक आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचता तुज्या संगता सर्गार ससनाक आमी जिवी आसतला म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली तें पावोवंक ताणें आमकां वाट दाखयली वाट ती मोगाच्या जिविताची बापा आमी हांगासर हाडलेल्या आदनाचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां तूं दी आमचे पासत मरोंक पळय आदले राती जेजून आपल्या शेसा संगाती निमाणे पावटी जेवण केलें जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो आपल्या शेसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात Pavartaso gut pergetuya जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो बापा तुझे मुखार आमी हांगासर आसा आनी जेजून आमच्या सोडवणे पासत केला ते आमच्या मनांत हाडटा ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घाला तांदूळ तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मोगान आमी उडास करता सर्गींच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकां तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागता ताणें कुशा मनान आमचे पासत मरण सोंसलें पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवन केलोय बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा आनी आमच्या संगाता तूं हांगासर हजर आसा एक दीस तो परजळान परत येतलो तेन्ना तुज्या राजधान आनी कश्ट आसचें ना ते रडणे आसचें ना खंती आसची ना बोमोगाळ बापा ह्या विधेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंक तुवें आमकां पयलाय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी सर्वेस्पर आमच्या बापा फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाची पिटर पावसाळ्यान आमच्या गोवळी बापाची हेरां समेस्त आमच्या गोवळ्यांची मनेरांची दया कर मनशां मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक कुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आधार दी आमकां मरे देवाचे माय आनी समेस्त भक्तां बराबर भगियन चार्ल्स लवांगा भगियन आन जॉन्सन जोसेफ नाडामिर्स आनी सर भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपान ससना जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलीं विघ्नांतलीं अनुवरांतलीं कंत बेजारांतलीं आनी पिडेशिड्यांतलीं आमकां तूं निवार
दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदारका कोळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आनी हांगासर जमले आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सुमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचे ते जगते आनी काय सरिना जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोती भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सुमी जेजू क्रिस्त देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आमचे जिवीत सार्थक करूंक आमकां पयलेलो तो देवाची ती शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळये ते कोठां रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे देवचे म्हाका फावना देवतांच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया. जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. सम्याक दिन वाचुया बुकांतलें गीत नंबर D21 पेज नंबर 147. मोजा काळजांत ये मोजा काळजांत जेजू सोडवंदारा. ये मोजा काळजांत आनी भिडार थंयसर कर जेजू सोडवंदारा. जेजूक आमच्या काळजांत आमी आपयलां तेन्ना आमच्या काळजांत सदांच बिडार करच्याक मोगान ताका आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं बोपोवी सक्रामेंतांत खरो सोजर आसाय म्हूण हांव पात येता. हजार आसाय म्हूण हांव पात हांव सरोस तूं प्रास हांव सरोस तूं प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें ताव केदेंकच हांवें वेगळ्या सार जावंक केदीकच हांवें वेगळाचार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. बापा तुज्या बगेवन रक्षसांचे जैत संभ्रमून जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी आज वांटो घेतला. दगदवणी आनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं कश्टां अडखळींक भियेनासतना खऱ्या भावार्थांत आनी तुज्या मोगान ती रावूंक आमकां घटाय मेळ्ळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.